तुझे बाबा आयज तुमी उचांबळी जाल्यार आसतले मागण्यांनी आसतले कित्याक आयज तुमकां एक इम्पॉर्टंट मॅच आसा वेंटा आयज सो कशें पळयता फर्स्ट ऑफ ऑल हांव जेजूक आनी सायबी मागीर मागता जेन्ना जेजून आनी वळंगण सायबीणी आनी सांपणा साहेब हांव म्हज्या रजारान सदां मागून आमी फॅमिली मागूनच आज आमकां इतले मुखार पावले जाल्यार पयलीं म्हाका देवाचें सायबीणीचें सांपणा साहेबाचें देण जाय तेंगे बेसांव जाय तेंगे बेसांव आहा आनी तेच भाशेन आमगेले सपोर्टरांक गेले गोंयचे गोंयकार बाळगणान म्हाका सदां सपोर्ट केला तेंगले म्हाका सपोर्ट तेंगले मागण्यांनी हांव मागतां हे पावटी हांव जाय तर ते भावंड येतालो की तुज्या वर्सां 45 इयर्स हांवें क्लब चलयला पूण आमगे एक गांवडो आशिल्लो एक आयसलां वचपाक आनी हांव हांव येता मागोता देवान जेजून सेगमेंट आनी लोकांच्या मागण्यांनी म्हाका हे पावटी तरी जिखून आयसलां पावलें फाटी फुडें कितें ड्रॉबॅक्स वा कितें आसा ओ यू आर स्टील टोटली कॉन्फिडंट हांव कॉन्फिडन्स आसा आमगे फुटबॉल प्लेयर आनी आमगे कोच पळय आहा आय एम कॉन्फिडन्स उलोवलें हांवें जेजू कडेन आनी सायबी मागीर कडेन जेजू सायबी मागीर देंवती पयलें जाल्यार जालें आनी लोकांच्या सपोर्टाचेर आमकां हें आहा वॉट इज द इम्पॉर्टंट ड्रॉबॅक ऑफ अ टीम तुमच्या टिमीचो इम्पॉर्टंट फिचर कितें आसतलें ह्या आयच्या हेका बिकॉज प्लेयर्सांच्या हितून एडवांटेज खंयचे आसतलें कित्याचेर आहा आमगे हे पावटी तुमी पयलें आसतलो हे पावटी फुटबॉल आमगेली गेम ठेवली ते भाशेन आख्खे जे गोंयकार पळय आहा आख्या वर्ल्डाक आनी ते सगळे म्हणटा तुजी तुगेली हे पावटी गेम 100% वयता म्हणून लोकांगेले मागणी आहा आनी तेमी गेमी वयता पळय सो तीच गेम आयज जाल्या करून म्हाका मागता सो तुमच्या सपोर्टरांक तूं अपील कितें करूंक सोदता कित्याक आयज इतली इम्पॉर्टंट मॅच आहा तर हांवें म्हज्या सपोर्टरांक अपील करूं सोदतां तेन्ना म्हाका आयज गोंयच्या लोकांनी सदां सपोर्ट केला आनी आयज गोंयच्या लोकांक सगल्यांनी जाय त्या येवन आनी तुमगेले सपोर्ट दिवन तुमगेले रजारान आनी तुमगेले मागण्यान मागून त्या कडेन म्हाका जिखोवपाक हांव आयचो गेले पूण म्हाका